सो आमच्या एकूणच शिक्षण संस्था भितर किंवा सिस्टमी भितर एक ऍडमिनिस्ट्रेशना भितर काम केल्ले नारायण देसाई सर आसात, नागवणे सर आसात, हेडमास्टर म्हणून आयज गांवांनी काम करपी उर्वी मॅडम आसा, हांव एका शाळांतल्या स्कुलांत आसा, आणि शुभार बाब आसा जे एक्चुअली गांवांतल्या शिक्षणाच्या संदर्भात खूब सिरियस आसा. सो म्हजो पयलो जो हे आसा प्रश्न आसा तो हांव सगळ्यां कडेन मागतलो की एक मिनटां भितर तुमी ताच्या संदर्भात उलयात म्हणून की हे शिक्षणीक धोरण जे आमकां सरकारान दिलां तें शिक्षणीक धोरण सावय आसत, वेरें आसत, वळवय आसत ह्या वाठार खेरीतपणान आणि हे वाठार प्रातिनिधीक म्हणजे तो माशें आसत किंवा सांग्यांतलें एखादें गांव आसत, सकयलीतलो गांव आसत, पेडण्यांतलो गांव आसत, ह्या गांवांनी बरे तरेन आसा त्या साधन सुविधा भितर आमी कशे तरेन चालीक लावपाक शकता. सुरवात करुया उर्वी मॅडम. नमस्कार. नवे शैक्षणिक धोरण आता सरांनी सांगितल्याप्रमाणे स्किल बेस्ड एज्युकेशनाक चड म्हत्व दिता आनी चडशें एक्सपिरियन्शियल लर्निंग. जाल्यार गांवच्या स्कुलांनी कितें करपाक जाय तर एक तर टिचरांनी आनी तुमच्या जे वेवस्थापन आसा तांणी मोर लर्निंग ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट करपाची गरज आसा. आनी ह्यो लर्निंग ऑपॉर्च्युनिटीज जेन्ना क्रिएट करता तेन्ना कम्युनिटीचो खूब हातभार लागता इन टर्म्स ऑफ फायनान्स, इन टर्म्स ऑफ टिचींग. म्हणजे कितें म्हज्या शाळेंत जेन्ना हांव कितें करूं येता पयलीं हांवें स्कुलान बाजार बी करून हाडले. नव्या शैक्षणीक धोरणा प्रमाणे आमकां आतां NSQF हो सब्जेक्ट आमी हॉस्पिटॅलिटी एंड टुरिझम हो सब्जेक्ट स्कुलाक लायला. सो तो स्कुलाक हांवें लायलो कारण खुबशे आमचे त्या वाठारांतले भुरगे चडशे हॉटेल मॅनेजमेंट सारक्या आनी स्कुलाक स्पेस नाशिल्ले कारणान हांव दुसरे सब्जेक्ट एग्रीकल्चर सारको सब्जेक्ट हांव घेवंक शकले ना. सो हॉस्पिटॅलिटी एंड टुरिझम सारको सब्जेक्ट हांवें तो इंट्रोड्यूस केलो. आनी पयर बाजार डे जालो तेन्ना तांणी एक स्टॉल घालयलो आनी त्या स्टॉलान कितें शिकयलें त्या टिचरान हाव टू मेक डिफरंट बेवरेजीस. लायक फॉर एक्झाम्पल वर्जीन मोहितो कशी करप, कशी लिंबू सोडा कशी करप आनी खुबश्यो अश्यो बेवरेजीस तांणी तयार केल्यो. आनी इतले पालक आयले, इतले गांवचे लोक आयले की तांकां ते आनी ते गरमेचे दीस म्हणटकीर थंय भुरग्यांनीच तयार केले हे सगळे बेवरेजीस. तांकां ते परत रिस्टॉक करचे पडले, वचून परत सगळे सामान हाडचे पडले आनी परत तांच्यांनी ते दवरचे पडले. सो हातूंतल्यान भुरगो कितें शिकलो, हाव टू बिकम एन एंटरप्रेनर, कॉस्टिंग कशें करप. आपणें सपोज जर भुरग्यांक खुबश्या चलयांनी खुबशी बरी बरी वस्तू केल्यो, कांकणां केल्ली, कानांतली केल्ली, ब्रेसलेट्स केल्ली आनी सांगपाचें मदें म्हणल्यार थोडीं भुरग्यां आमकां दिसता तांकां कांय कळपाचें ना हें कशें खपोवप. ऑफकोर्स मातशें टिचराचें इंटरवेन्शन लागता. म्हणजे कितें बाबा तुवें हातीन इतलो खर्च केला जाल्यार तुजें ह्या आयटमाचें कॉस्टिंग कशें करप. सो एक 5वेची भुरग्यांनी थोड्यांनी ब्रेसलेट्स केली, इतली सुंदर केली तांणी खंयच्या तरी एमेझॉनाचेर प्रॉडक्ट विकते हाडले आनी ताचे ते ब्रेसलेट्स तयार केली. आनी मागीर म्हाका एंड ऑफ हॉस्पिटल वयता आनी कांय खपलें ना. मागीर बाजार एक वयतकीर म्हाका टिचरांनी सांगलें की त्या चलयांनी दोग जाणांनी 5थाची भुरग्यांक आनी सगळीं कशी खपयली. तांची तांचे फ्रेंडा सारकें पळय काय बरें दिसता कशें व्हरप अशें करून तांणी ती फुल्ल खपयली. सगळीं कितें तरी 20-25 कितें केली ती खपयली. हातूंतल्यान भुरगो कितें शिकलो की बाबा आपले जे प्रॉडक्ट तयार करता आपले पांयाचेर कशें उबी रावप. म्हाका दिसता हें चड इम्पॉर्टंट रादर दॅन रोट लर्निंग. NEP रोट लर्निंगाचेर भर दिना आनी आमी पेरंट्सांनी तें करचें. आजकाल म्हाका सगळ्याची चड व्हडली चॅलेंज ग्रामीण भागांत दिसता की म्हळ्यार ट्युशनाचे खेळ हळूहळू ग्रामीण भागांत येवपाक लागले. हांव प्रत्येक म्हज्या PTA मिटिंगेक सांगता की भुरग्यांक हांगा आमी टिचर शिकयता, घरा कडेन वचून घरा कडेन गेलो की जेवलो भुरगो ट्युशनाक गेलो थंय टिचर ताका शिकयता. सो भुरग्यांक सेल्फ लर्निंग म्हणटा केन्ना करप, स्वता जावन केन्ना शिकप, स्वता जावन आपल्यान म्हाका शिकपाक जाय हाची जबाबदारी केन्ना घेवप. हें म्हजे खातीर सगळ्याचें व्हडलें कितें म्हणटा तें चॅलेंज फॉर मी. बिकॉज पेरंट्साचो मायंडसेट कसो आसा आजकाल भुरग्यांक बरें शिकप म्हळ्यार बरे मार्क घेवप, विच इज ॲब्सोल्युटली
खुबशे भुरगे अशे आसात म्हणजे स्कुलान जे प्रायमरी एज्युकेशन मराठीन घेतिल्ले आसात ते खंय खंय नॅशनल इन्स्टिट्यूटान पावल्या आनी जे पळय इंग्लीश मिडियम म्हणून ते आयिल्ले आसात ते बाय ते खंयच ना हे आमकां समजून घेवपाक जाय की वेन चिल्ड्रन लर्न इन देअर मदर टंग जे एनईपी परत सांगला की मदर टंग इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट मल्टीलिंग्वलिझम एक सांगला म्हणजे ताका वेगळे वेगळे भाशा कळपाक जाय प्रत्येक भुरग्याक नॉट ओन्ली इंग्लीश कोंकणी बरी येवपाक जाय मराठी येवपाक जाय एटलीस्ट 3 लँग्वेजीस ताका बरी येवपाक जाय जाल्यार तो कल्चरली कितलो रिच जातलो मागीर ताका सगळ्यो भाशा कळ्ळ्यो जाल्यार ताका बाबा गोंयचेंय कळटलें ताका ग्लोबली कितें जाता तें कळटलें जावं खंयचें मराठी जाल्यार महाराष्ट्रांत तांचें कल्चर कळटलें गुजराती कळटा कन्नड कळटा जाल्यार तें कळटलें सो आमी जे पळय आमच्या मनाक आसा बाबा इंग्लिशीच शिकपाक जाय म्हणून तो भुरगो हुशार जातलो आनी दीस इज समथींग हें म्हज्याय मनाक अशेंच आशिल्लें हांव सांगपाचें म्हणालें वेन म्हजी भुरगीं जेन्ना पळय ल्हान आशिल्लीं म्हज्या मनाक अशेंच आशिल्लें की बाबा हें खंय तरी एखाद्या खंय वचून हाका डिफिकल्टी लागत काय म्हणजे प्रायमरी एज्युकेशन इंग्लिशींत जालां आज पर्यंत म्हाका नंबर बी जाल्ले तुमी म्हाका सांगलें की 92 म्हळ्यार कितें टेक्स टायम कळ्ळें एक एक मातसो तो लॅग येता खंय तरी वचून पर्यंत कळ्ळें पूण म्हजे चलयेक तो वचना चल्याक वचना कारण तांची मराठी मिडियमाक शिकल्यात आनी मेन म्हळ्यार मराठी मिडियमाक शिकून सुद्दां तांचे बरोबर एक इंग्लीश मिडियमांतली चली आशिल्ले आनी खुबशे मराठी मिडियमांतले भुरगे आशिल्ले सेम बॅचीन हांव तुमकां सांगता ही भुरग्यां जी मराठी मिडियमांत शिकतालीं ती ताज्याकूय म्हण कितलीशी म्हण इंग्लीश लँग्वेजीन बरयतालीं बेटर वोकॅबलरी बेटर कॉन्फिडन्स आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट इज भुरग्यांक कॉन्फिडन्स डिवेलप करप प्रत्येक स्कुलान तांकां ऑपॉर्च्युनिटीज दिवप स्कुलार स्टेजीर वचून कितें म्हणटात तें सादर करपाक ऑल दॅट शूड बी डन दुसरी चॅलेंज आसा ती इन्फ्रास्ट्रक्चर वेन इट कम्स टू रुरल एरियाज इन्फ्रास्ट्रक्चराचे आमकां खूब चॅलेंजीस जातात चॅलेंजीस कित्याक फॉर एग्जाम्पल दोन सर म्हाका केवळ येता आसतना सांगताले आपल्याक अमक्या अमक्याक सांगलें की तुजी गरज कितें आसा तूं 5 लाखाची कितें जाय तें ऑर्डर सरान मागीर आपल्याक तांकां कितें स्मार्ट टीव्ही जाय लॅपटॉप्स जाय वेन इट कम्स टू रुरल स्कूल्स हें कोणी येना विचारपाक CSRूय येना व्हडले व्हडले कंपनीज येना कित्याक तांकां तातूंतल्यान पब्लिसिटी मेळटा सो CSR जेन्ना जे व्हडले व्हडले कंपनीज चलयता दे शूड ऑल्सो गो टू रुरल एरियाज फॉर हेल्प ही एक दुसरी मेजर चॅलेंज कित्याक NEP समज जर तूं इम्प्लिमेंट करतले जाल्यार तुजे स्कुलाचें इन्फ्रास्ट्रक्चरूय तितलें बरें जाय कारण तुका स्पेस जाय इन्क्लुसीव एज्युकेशन आयलां जर तुका सपोज जर रिसोर्स रूम तयार करपाक जाय स्पेस जाय तुका स्मार्ट हें जाय बोर्ड्स जाय जाल्यार तुका परत फायनान्स जाय सो ह्यो ज्यो चॅलेंजीस म्हाका दिसता रुरल स्कुलांनी आसा आनी ताचे खातीर कम्युनिटी हेल्प खूब इम्पॉर्टंट आसा पालकांनी हेल्प करपाची खूब इम्पॉर्टंट आसा म्हाका खबर ना बाकीचे एरियेन खबर ना काणकोणाक तर आतां आमी सरान म्हळ्ळें की देर इज पीपल अर्लियर पूण म्हणजे स्कूल स्वताचे थोडी क्लासरूम्स श्रमदानान केल्ल्यो म्हणजे सगळे गांवचे लोक एकठांय मातयेच्यो वण्टी उबारल्यो तश्योच आसा अजून आज कशें आसा गांवची परिस्थिती वेगळी आसा सगळे मायग्रेट खंय जाल्या शहरांनी जाल्या स्कुलां मदीं खूब कॉम्पिटिशन वाडलां सो स्कूल कितें करता बाबा हांव तुका बस दिता तुका फुडल्या वर्साचो अमकी युनिफॉर्म फुकट दिता आनी कितें फुकट दिता सो आनी स्कूल हें ऑफर करता आनी कम्युनिटी केन्ना तेन्ना स्कुलाक कितें जाय म्हणून बट स्कूल दीस इज हें रिवर्स जालां हें खंय तरी परत हें आशिल्लें तशें स्कुलाक तुका कितें जाय आमचो कितें हेल्प जाय हें विचारपाची म्हाका खूब चड गरज पूर्वी मॅडमीन सारकें सिस्टमॅटीक सांगला सारकें म्हाका फक्त एक इंडिपेंडंट शिकपा खातीर वेळ पडला खूब म्हत्वाचो हांव म्हजो अनुभव सांगता एक दीस एका पेरंटान आपूण हाडली तिच्या भुरग्यान असायनमेंट केलो नाशिल्लो 2-3 फावट सांगून सुद्दां केलो नाशिल्लो सो आवय आपयली आनी आवय म्हाका सांगून तें जें आन्सर आशिल्लें तें शिक्षणाची सद्याची परिस्थिती दाखोवपी आन्सर आशिल्लो
तिने सगळें आयकून घेतलें. सर म्हणपाक हांव स्वता सॉरी म्हणटा तुमकां, कारण ताणें असायनमेंट केलो ना ती म्हणपाक आपले कडेन चूक जाल्या, आपल्याकच म्हाका वेळ मेळना ताका करून दिवपाक, आपण आतां पुलिरिकाक लीव काडल्या, आपूण करून दिले. ही परिस्थिती आमची. भुरग्यांक इंडिपेंडंट शिकपाक जाय जाल्यार स्वाध्याय म्हणटा, स्वाध्ययन तीच तर ह्या एनईपीची बुन्याद आसा अशें म्हाका दिसता. हांव सर तुमचे कडेन तुमकां विचारत एक गजाल की आनंददायी शिक्षण हें नाडकर्णी सरा कडेन हांव मागीर येतलो. आनंददायी अध्ययन हो ही सगळी मोख आसा. आनंददायी अध्यापन जाता जाल्यार कितें म्हणपाचें? एक गजाल अशी जाल्या की आमचे कडेन पयलीं मास्तराक मास्तर म्हणटाले किंवा गुरुजी म्हणटाले. म्हणप्याकूय वायट दिसनाशिल्लें, आयकुप्याकूय वायट दिसनाशिल्लें. आज आमी सगळे सर आनी टिचरी जाल्या आनी सर आनी टिचर जावपाक फक्त सर्टिफिकेट लागता, जगपाचो अनुभव लागना. मास्तर जावपाक जगपाचो अनुभव लागतालो. कारण मास्तर म्हटलो काय गांवांतल्या प्रत्येकाक तो लागींचो दिसतालो आनी कोणूय ताका कितें विचारतालो. आज आमच्या शिक्षकांक लायफ एक्सपिरियन्स कमी आसा. कारण हेवटेन डिग्री घेवप आनी तेवटेन अपॉइंटमेंट घेवप. जगप उरलें, फक्त शिकपूच चलना. जगपाचें शिकप जायना आनी शिकप जगप जायना, हांगा गोंधळ आसा. ही सिस्टीम कित्याक जाल्या? कारण आमी सगळ्यांनी ठरयलां की शिकून फायदो जावंक जाय. ज्याकूच फायदो ना तें शिकप ना. तुमकां विचारून पळयात, आमी भुरग्यां कडेन अशें केन्ना तरी उलयता काय ना. एकूच मार्क पडटले, कितें कितें काडटा हें जें आसा ताका तें फायद्याचें शिक्षण भुरगो प्रकार आसा. तातूंतल्यान हो गोंधळ सुरू जाला. म्हणटकूच आतां टिचर तयार करपाचें कारखाने सुरू जाले. येद्याशा गोंयांत धड 600 शाळा ना, पूण वर्साक 600 टिचर तयार जाता. सोडून जाता. हे कशें तयार जाता? कारण हे सायडीन BA, BSc, BCom जालो काय ते सायडीन तो एडमिशन घेवपाक सोडलो. आतां कॉम्पिटिशन जाला. एडमिशन मेळना म्हूण लोक MA करता, MSc करता आनी मागीर B.Ed करपाक वता. जगतात केन्ना तर फक्त परीक्षा जगता, जीवन जगना. आनी तो जीवन जगना तो बरो शिक्षक जावंक शकना. तो कितलोय हुशार म्हणा तुमी, कारण ताका जगप खबर ना. ताका जगप खबर ना, ताका शिकोवप केन्ना जमचें. आनी म्हणून अनुभव घेवपाचे बाबतींत आमचे कडेन हिमटेपणां जाल्ल्या. आमी अनुभव नवो घेवपाचो जालो काय आमी विचार करपाक लागता तें कितें आसतलें काय, कोण वळखीचो आसतलो काय, म्हाका कोण विचारतलो काय, म्हाका रिस्पेक्ट मेळटलो काय, कोणी कितें म्हणत जाल्यार वचप ना. जो एक्सपिरियन्स घेवपाक तयार ना तो भुरग्याक दितलो कितें? म्हाजे दृश्टीन ही मोठी अडचण आसा. तिका कोणी खरी म्हणून फट म्हणून आमी एक्सपिरियन्स खंयच्यान घेवपाचो अशें म्हाका कोणें तरी विचारून दी. ताका एक वर मागीर हांव आयकूंक शकना. एक जो प्लेजर आमकां आनीक एक 25 वर्सांनी 30 वर्सांनी मेळटलो की 2020 जी नवी शिक्षणीक धोरण जें आयलें ते राबोवपी आमी पयलीं आशिल्ले म्हणून. आयज तुमी पळय सांगात की आमी शिक्षण हें इतलो दर्जो इतलो वयर पावला की बुनियाद आमी घातली म्हणपाचें समाधान. आनी तें समाधान जोडपाक इतलें कंट्रिब्युशन आमी शिक्षक म्हणून किंवा शाळा चालक म्हणून किंवा पालक म्हणून दितले काय कितें हो म्हाका दिसता प्रस्न आनी ताची जबाबदारी नारायण देसाय सरांनी खूब बरे तरेन दिल्ली आसा. कुठ्ठाचो पूल जेन्ना जातालो नवो पूल तेन्ना म्हजो एक फ्रेंड पणजे टू मडगांव प्रवास करतालो आनी सदांच रातीन घरा पावतकीर आनी गव्हर्मेंटाक गाळी घालो आज पळय गव्हर्मेंटाचे आपूण अर्द तासाक पावतालो ना 1 तासाक पावतालो 2-2.5 तास लागतात. आतां तो घरा पावतकीर सांगता बेस्ट गव्हर्मेंट अर्द तासाक. सो ही ट्रान्झिशन स्टेज म्हणटा ती खूब म्हत्वाची आसता. आता जेन्ना खंयचो नवो बदल जेन्ना आमी स्विकारतात तेन्ना ती स्विकारपाची तयारी आमी जर दवरली ना, ती मानसिकताय जर दवरली ना जाल्यार मागीर आमी खुबश्यो गजाल एक्सेप्ट करपाक शकचे ना. नो डिटेन्शन पॉलिसी म्हणून आमी सगळ्यांनी तिची धडी उडयली पूण ताचे फाटीं इंटेन्शन फायट आसूं जाल्यार ते इंटेन्शनूच कोणें समजून घेतलें ना. आनी म्हणून बऱ्योचश्यो आमच्यो स्किमी ह्यो फेलियर जावपाक पावल्यो. सर तुमकां म्हाका तुमचे कडेन मागीर तुमचे कडेन येतलो निमाणे कडेन
की ही जी ट्रान्झिशन स्टेजीत पालक म्हणून आणि शिक्षक म्हणून जी आमची एक मानसिकता आसपाक जाय ती कशा तरेची आसची अशें तुका दिसता? एक म्हणजे हांव सदांच टिचरांक सांगता, तुम्ही शिकवू नाका, शिकोवपाचें बंद करा. भुरग्यांक शिकवू न्ही, शिकप ही एक नैसर्गीक प्रक्रिया. कोण कोणाक शिकोवंक शकना, पूण प्रत्येक जाण शिकोवंक शकता मनात धरलें जाल्यार. आनी आमी सगळे हेडू सांगत अशें सगळे कशें शिकता आनी कोण वाचून पाठून कमीत कमी शिकता. एक 2 महिने पयलींची गजाल, म्हाका म्हजो एक स्टुडंट मेळ्ळो. असा 45-40 युनिव्हर्सिटीत आता नंबर 3 लेवलचेर तो पोस्टिंग जाले. वायस चान्सलर, रजिस्ट्रार आणि नंतर तो पोस्टिंग, रजिस्ट्रार आणि नंतर तो पोस्टिंग. ताजो पूत 10-12 वर्सांचो आसा. सर तो म्हणपाक सर नवे शैक्षणिक धोरण म्हणून अहवाल करता. हे आमी सगळे तुम्ही हेडमास्टर आसतना सगळे करताले. हे हांव मोठे मोठे हाडपाक सांगना. पळय त्या शिक्षण संस्थेचो सुवर्ण महोत्सव आशिल्लो आनी तशे कितलेशे स्टुडंट मेळ्ळे. आनी ते स्टुडंट म्हाका म्हणपाक सर थंडेच्या दिसांनी आमचे सगळे क्लास भायर चलताले न्ही काय. पयलो पिरियड जो आसा तो क्लासा भितर भुरगे तेन्ना चड सारकी इस्पसील कुडकुडून म्हाका काम वचप ना. सगळे खंय तरी झाडाच्या पोंदा बसून सगळे पयलो पिरियड सगळे 10 क्लासांत ते 10 पिरियड जे आसा ते वेगवेगळ्या झाडाच्या पोंदा चलताले. भुरग्यांनी सांगपाची मुद्दो म्हणल्यार भुरगेपण मेळूनी हें अत्यंत म्हत्वाचें. भुरगेपण मेळूनी आमी भुरगेपण दिना. घरा कडेन आवय बापूय मारता, इस्कॉलान टिचर आतां मारता ती कमी जाता वता आनी ट्युशन टिचरी मारता. अशें चल्लां. आतां कमी प्रमाणांत जाल्लें पूण जवळ जवळ तेच आसा. आतां हें वातावरण बदलपाक आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करपाक जाय. आनी म्हत्वाचो भाग आसा तो शाळेचो. पालकांचोय ताचे फुडलो म्हत्वाचो भाग. कित्याक पालकांक पयलीं कळूंक जाय की आपले भुरगे कशे शिकता. हांव खुबशे वेळा पालकांक सांगता, तुमच्या भुरग्यांक रोज सांगता तशें हांगा सावय सोंपता, हांगा वेळ लागता, हांगा वागुर्म्या लागता, मागीर हेवटे हांगा सावय सोंपता, हें बेतकी लागता, बेतकी सोंपता, माशेल सोंपता. अशें हें सगळें जें ज्ञान जें आसा किंवा ताका पेराच्या झाडार चडूनी, काजूच्या झाडार चडूनी, काजू काडूनी, काजू भाजूनी, बिबी चिरूनी, बिबी चिरतना आमकां सगळ्यांक खबर आसा. तांकां कोणाक म्हजे वयाचे आसता बिबो जर असो झाडाचेर असो धरयलो आनी मागीर एका पोटांत जर तांबलो जायत पडटकच बिबो भायर येता. तांकां कोणाक कोणाक खबर आसतलें तो बिबो 2 गुळयो 2-3 पाली करत आसता. मात्र तो अन्न आसता पडटा इतलें पूण बिबो खावपाक मेळटा. काजी भाजूनी, काजी फोडूनी, व्हाळाक वचून नुस्तें धरूनी, गोरोवनी, कुल्ल्यो धरूनी. कुल्लेन कदाचित दांगळे मारलो जाल्यार काय हरकत ना. ल्हान कुल्ली आसता ती, व्हडली कुल्ली काय धरपाक म्हणून. हे सगळे भुरग्यांक पळोवंक जाय. कडालां खावनी, तारां खावनी, चुन्नां खावनी, चुन्नीचो कांटो लागूनी, आसाळे खावनी, सगळे खावनी. हे भुरगेपण जे पळय आमी सगळे आमच्या ल्हानपणांतल्यान ते भुरगेपणांतल्यान भुरग्यांक स्वच्छंदी सामकें आनंदान भुरगो असो रावपाक जाय की तो सामको लायव्ह आसा. सामको उलट विचारता, मम्मा हें कितें, पप्पा हें कितें, स्कुलांत येवन टिचर हें कितें, अशें विचारता असो आसूंक जाय. अशे तरेचें वातावरण जर निर्मिती घरा कडेन जाली आनी जर स्कुलांत जाली जाल्यार भुरगो सहज शिकतलो. सहज म्हणजे सहज. हांव खुबशे वेळा पालकांक विचारता, भुरगो गाय मारपाक खंय शिकता? आमी सगळे जाण गाय मारपाक खंय शिकले? सगळ्यो गाडी येता. गाय मारच्यो न्ही, तोंडांतल्यान शब्द येवचो न्ही, हें भान आमकां आसा. तें मूल्य लक्षांत न्ही. पूण अशे पालक आसा की तो भुरगो जर उठलो ना जाय आतां खूब कमी जाल्लें. एक गाळ मारून ताचेर फड मारप, शाळें वचपाक जाय. आतां परिस्थिती खूब कित्याक आतां सगळे पालक शिकिल्ले आसा म्हणून परिस्थिती बदलले. घरांत शिकपाचें वातावरण जाय. भुरग्यांचेर जो प्रेशर घालता
तितलो बंड करनाका पळय करनाका म्हणटकीर भुरगो करप आपलो थंय वचनाका आपल्या भुरगो वयतो सदांच अशें आसा भुरग्याचेर प्रेशर हाडूंक जायना हें आवय बापायन पयलीं करूंक जाय भुरग्याक प्रेशर आसना भुरगो कितें सांगता तें आयकुपाक जाय ताका स्कुलाक कितें जाता तें सांगपाक जाय मान जर तुवें तें खबरी बस घेव अशें म्हणूंक जायना पयलीं ताका कितें सांगपाचें सांग कितें सांगपाचें जेव तूं जेव आनी मागीर सांग तूं पयलीं सांग आनी मागीर जेवता म्हणजे हें सगळें वातावरण निर्मिती भुरग्याक शिकपाची ज्ञान मेळपाची वातावरण निर्मिती भुरगो घरा कडेन रिलाजेर जाता पडटलो तूं मोठ्या सांगत एक जाण आमच्या हांवें तेंच केलो हां तूं बरें करता चड हां तूं म्हाका सांग हांव तुका धरता आनी हांव डिसंट आसा डिसंट करपाक वयता हांव आसतना चड हांव तूं आसतना एकटो करना तशें तरेन ही वातावरण निर्मिती जी आसा ती वातावरण निर्मिती घरांत जावपाक ते हांवें सांगता तशें आमी तेन्ना म्हणजे आमच्यो राखणो आशिल्लो पूण सुकेन मजा म्हणून आमी आमच्या गोरवां बरोबर म्हशी बरोबर वचप आनी मागीर आतां म्हशीच्या वयर फाटीर वचून धोरो घेवप मजा ती तें भुरगेपण आनी हें भुरगेपण आमच्या भुरग्यांची राजवट तुमी त्या खातीर मज हाडून पोसून आनी सगळ्याक मज हांवें फक्त उदाहरण सांगलें कळ्ळें न्ही हें शक्य आसा तें नाजाल्यार तेणी जाल्यार तूं पडटलो रे काय पडटलो ना तुजे जाल्यार पडटा हांव आसा म्हजे बरोबर तुजे बरोबर काजूच्या जाल्यार खंय कितें म्हणटा सो दॅट इज एक्सपिरियन्शियल लर्निंग म्हणजे तूं पळयता आनी शिकता तूं अनुभवता आनी शिकता तूं समजून घेता आनी शिकता दॅट इज वॉट इज एक्सपिरियन्शियल लर्निंग आनी ताका एक वातावरण निर्मिती घरांत जावपाक जाय आवय बापायन करून दिवपाक जाय आनी स्कुलांनी आतां टिचरांनी दिवपाक पूण टिचर कितें आसा हांव टिचराक केन्नाच घेवना जशी मागणी तसो पुरवठो म्हणजे इकॉनॉमिक्स अर्थशास्त्रांत आसा एट द डिमांड सो इज द सप्लाय डिमांड कित्या खातीर आसा पॅरंट्सांक कितें जाय मार्क जाय पर्सेंट जाय मागीर टीचर जाय न्ही मागीर तें पास करून तें करपाक जाय थोडे पॅरंट अशे आसतले की आपल्याक वत निबंध परीक्षेक येतो काय विचारपी पालक आसा निबंध ताका जर एक्सप्रेशन म्हणजे सृजनशीलता जी आसा म्हणजे अभिव्यक्ती अभिरुची वाचपाची आवड अभिव्यक्ती मागीर तो बरोवपाक लागता अभिव्यक्तींतल्यान मागीर सृजनशीलता जी आसा तातूंतल्यान तो फुडें नाटक बरयतलो आनी कितें करतलो ही सृजनशीलता ताची स्वता सगळें तयार करतो आपल्या पद्दतीन आमचे घुमट आनी सांबाळ आसा पूण घुमट सांबाळाच्यान परत ताचें फ्युजन कशें करून कितें करपाक येता हाचो विचार तो भुरगो करता ही ताका संदी दिवपाक जाय आज लक्षांत अशें धरपाक जाय एक काळ असो आशिल्लो म्हणजे शिक्षण पूर्ण जालें नोकरी मेळटाली 8वी जाली गरज आसताली कुटुंबाक गरज आसताली नोकरेक वचचो पडटालो नोकरी मेळटाली SSC जालो नोकरी मेळटाली ग्रॅज्युएट जालो सोंपेपणान नोकरी मेळटाली आज जर सगळेच भुरगे SSC जाले सगळेच भुरगे ग्रॅज्युएट जाले सरकार कोणाक नोकरी उपलब्ध ना सरकाराक आनी दिणेय शक्य आनी म्हणून प्रत्येकान आपलो जें कितें आसा तातूंतल्यान आपलो धंदो आपलो उद्योगशीलता आपूण निर्माण करतलो आनी तातूंतल्यान आपलो जें कितें आसा तातूंतल्यान आपलो धंदो आपलो उद्योगशीलता आपूण निर्माण करतलो आनी तातूंतल्यान आपूण बरो मनीस जातलो हें लक्षांत घेवपाक जाय हे सगळे विचार पालकांनी करूंक जाय ताका संदी दिवपाक जाय आनी संदींतल्यान ताची प्रगती जी आसा भुरग्याची ती सगळी जातली खुबश्या वेळार हांव अनेक सांगता ते म्हणल्यार आमचे भुरगे कितलेशेच आतां तरी खूब नापास भुरगे कमी आसता ताचें कारण कितें आमी देशाचो विचार करतना प्रत्येक मनीस देशाक म्हत्वाचो प्रत्येक मनीस देशाक म्हत्वाचो देशाक डॉक्टर जाय इंजिनियर जाय टीचर जाय प्रोफेसर जाय रिसर्चर जाय सायंटिस्ट जाय आनी देशाक मोटरसायकल रिपेर करपी नाका वॉटर पंप रिपेर करपी नाका हे सगळे मनीस देशाक गरजेचे आसा म्हणजे ताणी कितें प्रत्येक सगळ्यांनी वॉटर पंप मेकॅनीक जावचे किंवा गाडयेचे मेकॅनीक जावचे अशें न्ही म्हणजे सांगपाची गोष्ट म्हणल्यार आज प्रत्येकाक क्षमता आसा प्रत्येक जण आपल्या क्षमते प्रमाणे शिकूंक शकता पयलीं एक वेळ असो आशिल्लो 8वी 9वी भुरगे फेल जाले पळय कित्याक फेल चड करून मॅथ्सा खातीर फेल जाताले चडशे भुरगे मॅथ्स पैकी आज मॅथ्स सोडपाक मेळटा दुसरे खंयचे घेवपाक मेळटा
पण तुम्ही पळयात कांयच न शिकिल्ली ती नुस्तें काम तिका व्यवस्थीत मॅथमॅटिक्स कळटा. तुमचे पैसे दी तुमचो परत व्यवस्थीत परत दिता. भाजीवाली कडेन जाला व्यवस्थीत तुमकां ती कॅल्क्युलेटर सुद्दां वापरना, व्यवस्थीत पैसे परत परत तुमकां हिशोब करून परत दिता. भाजीवाली गणित कळटा पूण गणितांत ती फेल जाल्ली आसतली. नुस्तेंवाल्याक तो फेल जाला तरी पूण गणित कळटा. पगाराक गणित कळटा, कळटा ना. जॉमेट्री सगळे फेल जाले असतले पूण ही सगळी जॉमेट्री जी आसा आमची ही सगळी त्या फेल जाल्ल्या कितें केलां कॅलिब्रेशन कोणें केलां कांय ना. म्हणजे ताची बुद्धिमत्ता ते परीक्षेत करून पास जावपाची नाशिल्ली पूण प्रत्यक्षात ते सगळे एस स्क्वेअर सगळे सारखे आसतले, एक टायल्स सारखे सगळे व्यवस्थीत आसतले. तुम्ही एखादो अर्ज जर भरपाक जाय आणि जर तुम्ही एखाद्या लेबराक पळयलो तो म्हणटलो कितले क्युबिक मिटर ते सांगता म्हणून. टायल्स बसोवपाचे जाल्यार कितले स्क्वेअर मिटर टायल्स लागता आणि ताचे कितले स्क्वेअर मिटर ताजी मजुरी जाय ताका खबर. म्हणजे हे ताका प्रॅक्टिकल खबर आसा पूण आमच्या प्रत्यक्ष शिक्षण पद्दतींतल्यान हे प्रॅक्टिकल करिना ते प्रॅक्टिकल येवपाक म्हाका दिसता त्या दृश्टीन वातावरण निर्मिती स्कुलांत जावची तशी अपेक्षा आसा. आमी मागीर 5 वर्सां पयलीं हांव महेश बाबा येतलो एक सुंदर मुद्दो सरान मांडला की मागणी कसो पुरवठो म्हणून. म्हणजे हांव कोंकणी मिडियमांतली शाळा चलयता मडगांव आनी खुबशे पालक 3 वर्सांच्या भुरग्यांच्या एडमिशनाक येतात नर्सरी. आनी सर तुमकां कितें शिकयतात तुमी म्हणजे हांव म्हणटा आमी तांकां खेळपाक शिकयतात, नाचपाक शिकयतात, पदां म्हणपाक शिकयतात, काणी आयकुपाक शिकयतात. आनी सर तुमी ABCD शिकयनात तांकां इंग्लीश शिकयनात. हांव म्हणटा 3 वर्सांचे 4 वर्सांचे तो UKक बी वचपाचो आसा जाल्यार आमी शिकोवया ताका मुद्दाम शिकोवया. तो हांगाच शिकतलो न्ही कारण मामा कडेन उलयतलो आते कडेन उलयतलो. म्हणून एक जोक सांगता एकदां थंय इंग्लंडाक गेल्लो आनी आयलो आनी गांवांत सांगपाक लागलो इंग्लंडाक कितें रे त्या भुरगीं सुद्दां इंग्लीश उलयता म्हणून. आनी आमच्या भुरग्यांक व्हडलो तर तांची आवय भासच न्ही न्ही. सो सांगपाचो मुद्दो म्हळ्यार हांव तांकां एक प्रस्न विचारता की आमी शॉपार वतात चॉकलेट घेवपाक आमी रॅपर करून चॉकलेट घेतात बरोबर काय ना. आमी उजवातीचो पुडो घेवपाक जर आसत जाल्यार बॉक्स पळोवन उजवात घेतात भितरल्या उजवातीक मागीर वास आसूं नासूं. आमकां जाय तो भायलो पुडो बॉक्स आमकां जाय ते भायले रॅपर किना तरी इजी कारण रॅपर बरें आसा भितर चॉकलेट पळयना. आमकां चॉकलेट तयार करपाचें आसा, आमकां बरो परमळ दिवपी उजवात तयार करपाचें आसा. आनी हें करता आसतना गांव म्हणून तुमी शाळा किंवा शिक्षण क्षेत्राकडेन संबंदीत आसा तुमकां NEP आनी हे सगळे जे आतां कितें आमी कौशल्य वोकेशनल आनी सगळे कितें आव्हानां तुमचे मुखार आसा गांव म्हणून. गांव म्हणून म्हणजे आता जी NEP लागू जाली त्याच्या नंतर केरळान क्लासरूम सोडून भायर वचपाची स्थिती जी आसा ती खंय तरी येयल्या अशी आसा. आणि त्यामुळे गांवांत कशें इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी किंवा संदी कमी पण शिकपाक वाव भरपूर. कित्याक तर आज जेन्ना क्लासरुमांत आमकां शिकयतात एखादें मिक्स क्रॉपिंग पॅटर्न किंवा कुळागर जेका म्हणटात ते क्लासरुमांत कितकेंय शिकयलें जाल्यार तें आमकां तकलेन तशें वचलें कठीण. पूण आमच्या क्लासी भायरूच कुळागर आसता म्हणजे थंय मिक्स क्रॉपिंग पॅटर्नूय आसता, हे सगळे तरेची मिक्स प्लांटेशन, थंय टॅरस फार्मिंगूय आसता, थंय एखादें वॉटर हार्वेस्टिंगूय आसता. म्हणजे एकाच जाग्यार एक कॉन्सेप्ट हो क्लासा भायर वचून हो सहजपणे शिकपाक जाता जो क्लासीक एक 4-5 लेक्चर तेजेर डिस्कस करता एक अर्धा वराच्या विजिटान हें सहजपणे सॉल्व जाता. पूण हें करपाचें हें जेन्ना मॅनेजमेंट किंवा ते स्कूल हेड ऑफ द इन्स्टिट्यूशन हो मनार घेतलो तेन्ना तें सहजपणान जातलें आनी शिक्षण रोखडें त्या भुरग्याच्या तकले पर्यंत पावतलें हें म्हाका दिसता. दुसरी गजाल जी आसा म्हजो नाटकांनी सरान उलयता आसतना स्कूल कॉम्प्लेक्स हो विशय मुखार येयलो. आनी स्कूल कॉम्प्लेक्स हें कित्या खातीर आसता एक तर वर्साचे स्पोर्ट्स एक एन्युअल डे इतके पुरते हे स्कूल कॉम्प्लेक्स हे फक्त टॅक्निकल हें काम करतात. फाटींच आमी देसाय सराक आपूण एक वर्कशॉप ह्या ज्यो संलग्न शाळा आसा हांव एक PTAचो चेअरमॅन आसा हायस्कूलचे गव्हर्मेंट हायस्कूल आनी ताका अटॅच ज्यो स्कूल कॉम्प्लेक्साच्यो प्रायमरी GPS आसा तांकां आपूण एक वर्कशॉप जालो. तेन्ना लक्षात येयलें की समग्र शिक्षा अभियान म्हणून तांकां कांय तरी एक वर्साक 5,000 रुपया येता. तितून तिणी टिचींग एड्स करप किंवा लर्निंग टू जें जें आसा तेज्या खातीर ते खर्च करप. पूण ते 5,000 रुपया शाळा कितपत करपाक शकतली शक्य ना. पूण तेन्नाच आमी एक विचार असो मुखार हाडलो की
स्कूल कॉम्प्लेक्स म्हणून त्या प्रत्येक शाळेत ठरवचें की हांव कितें करतलो ते 5 दिसां, दुसऱ्या शाळेन कितें करतलो हें ठरप आनी नंतर वर्सभर ते टिचींग जे आहा ते सर्क्युलेट करप जे म्हणजे सगळे शाळा तेजो उपयोग जातलो आनी ते वेल ट्रेन भुरगे ते हायस्कुलाक येतले आनी बेज बरी आसले कारणान ते शिक्षणाक मुखार वयता. जशें म्हजो बाजारडीचो विशय जो एक 9 वर्सां पयलीं सावले JPS हांगासर हांवें बाजारडी सुरू केलो आनी आजून वेवस्थीत तो चलता बाजारडी. तो सिया मराठी टिचर आसा हांगासर आसा. चवथीचो बाजार जो आसा किंवा तय जी आसा तयेचे 2 दीस पयलीं आतां त्या वेळार जी सगळी फळां खावपाक मेळटा हिका चवथ जाल्या नंतर झिरो व्हॅल्यूज, तिका कांय व्हॅल्यू आसा. आतां हें सगळें भुरग्यांक ते निमतान ते खंय तरी काडपाक वतले, तें झाड कितें आहा तेजें प्रिजर्वेशन करपाक हें तेंच्या लक्षांत येतलें. बाजाराच्या निमतान ह्यो सगळ्यो गजाली लक्षांत येतल्यो हें तेंच्यान सुरू जालें. मुखार आत्तां अशी अडचण कांय ठिकाणी लक्षांत येता की कांय भुरगे जे आसा घरची परिस्थिती गरिबीची आसता, शिक्षणाक आवय बापूय एका मम्मी बापूय तेंच्यांचे बरोबर पिवन येवप, भुरग्या बरोबर अभ्यास करपाक मेळप ना अशी स्थिती आजुनूय कांय ठिकाणी गांवगिऱ्या वाठारांनी आसा. आतां ह्या भुरग्याचो खर्चो तेजे तो जर करपाक शकलो अर्निंग वायल लर्निंग हें जर जावपाक शकलें जाल्यार असो बाजार कित्याक करचो न्ही की आत्तां पावस पडटलो, बरेचशे हांगासर मळे घालता, भाज्यो रोयता, बियां सहज उपलब्ध आसता. आनी मे म्हयन्यांत सुटी आसता ते सुटयेन एक लागच्या पेपर कप जे बुफेन मोठ्या प्रमाणात वापरता तितून समजा ती ल्हान ल्हान भाजयेची रोपां उगयलीं आनी जुनाच्या पयल्याक जसो पावस येता ते परत बाजारांनी भरयलो आनी ती रोपां जेका जाय तेका अवेलेबल केली. हें करपा खातीरची हेड ऑफ एज्युकेशनची परमिशन आसा, डिपार्टमेंटाचें तेका पाठिंबो, ह्यो सगळ्यो गजालीची आज खंय तरी मातशें फाटीं फुडें जाता. तर आज आमी पळयता की हालींच आपल्या गव्हर्मेंट हायस्कुलांत एक नवी टिचर येयल्या आनी ती येयल्या अशें दिसची ना इतलें गरम जाता आमकां म्हणजे ती सिटींतल्या येयल्ली आसा. त्यामुळे स्कुलांच्या गांवांतल्या स्कुलांनी ह्यो सगळ्यो सुविधा ज्यो आसा त्यो आवश्यक आसा काय ना हें ठामपणे हांव सांगूंक शकना, पूण हें भेदभाव जो आसा शहरांतल्या शाळा आनी गांवांतल्या शाळा हेतून निश्चितपणान आसा. आमी आयज हे सेशन जे आहा ते चड करून म्हत्वाचे तुमचे प्रस्न जाणून घेवप आनी त्या प्रस्नाक तुमकां समाधान करप जापो दिवप. सो तुमच्यांतले कोणाकय सपोज कितें प्रस्न विचारपाचे आसात आमच्या 5 जाणां भितर कोणाकय जाल्यार विचारप, जांकां चड बरे तरेन जाप दिवपाक मेळटली ते आमचे भितर कोणी जाप दिवपाक. वेळ काडनाकाच कोणेय पयलीं विचारल्यार जाता. पयलो प्रश्न हांव एकूच विचारपाक आन्सर म्हणजे कोणेय दिल्या जाता. जे पंचायत आसा ताचो म्हणजे खास करून महेशा खातीर एखाद्याक तुका खबर आसा जाल्यार पंचायताची विलेज एज्युकेशन बॉडी जी आसता पयली ती गांवांनी कितली एक्टीव आसा आनी जर ती एक्टीव ना आसत जाल्यार ती एक्टीव करपा खातीर आमी कितें करचें पडटलें. लायव्ह चालू आसा फेसबुकार आनी युट्यूबार एखाद्याक आवाज तुजो राज्य मेरेन पाविल्लो आसत म्हणून सुचिता कावेकाराचो प्रश्न आसा की गांव पंचायतींनी ग्रामपंचायतींनी जी विलेज एज्युकेशन कमिटी आसा त्यो कितल्यो फंक्शनल आसात आनी हाजेर म्हाका दिसता नारायण देसाय सर इज द रायट पर्सन जाप दिवपाक. तुमच्यातल्या कोणी फाटल्या 2 दिसांत लक्ष दिना जाल्यार पळया की इल्लीशी बातमी आयल्या त्या ग्रामांत. कितें म्हणटा पंचायत डिपार्टमेंटान सांगलां की प्रत्येक पंचायतीन ग्राम बाल समिती स्थापन करून ती फंक्शनल करूंक जाय. ग्राम बाल समिती विलेज चाइल्ड कमिटी हिचे रूल केन्ना जाले जाणा तुमी 2009 पासून ते रूल वाट पळयता पयले भशेन कोण तरी घेवन मुद्दाम करतलो. आता कोण तरी डायरेक्टर पंचायत जागो जाला आनी तो कित्याक जागो जाला कारण आमचो एक इश्ट आसा जो गोवा कॅन नांवाची संस्था चलयता. गोवा कंज्युमर एक्शन नेटवर्क ताचें नांव. ते संस्थेन पंचायत डिपार्टमेंटाक विचारलें
की गांवांनी भुरग्यांचेर आगळीको जावपाचे, भुरग्यांचेर अन्याय जावपाचे प्रकार वाढत चालल्या. तुम्ही कितें करतात? सरकार सोडपाक कितें केलो? सर्क्युलर काडले. आतां पंचायतींनी करपाच्यो त्यो आनी पंचायतींनी 5 तारखेपर्यंत पळोवपाचें की विलेज चायल्ड कमिटी सुरू जाली. आता कितली? शेनवार. फाल्यां 4 आयतार. 5 तारखेक पळोवपाक जाय. 5 तारखेक सकाळी फुडें पंचायतीक सेक्रेटरी बसतलो आनी ईमेल धाडटलो डायरेक्टराक. आमचे कडेन विलेज चायल्ड कमिटी आसा आनी ती चलता. हांव सेक्रेटरीचो दुस्मान न्ही, पूण सेक्रेटरीची परिस्थिती अशी जाता की ताणें जर तें धाडलें ना ताका मेळो येता. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें अशें की शिक्षणा बद्दलचे कायदे कितें आसात हे जेन्ना आमकां खबर आसना तेन्ना हें अशें जाता. विलेज एज्युकेशन कमिटी चलना कित्याक? कारण ताचो सरपंच चेअरमन आसता. सगळ्यो 25 कमिटी आसा, 25 कमिट्यांचो चेअरमन सरपंच. आता त्याने जर प्रत्येक कमिटीची मिटींग घेवपाचें ठरयलें जाल्यार म्हयन्या भितर 25 कमिट्यो 25 मिटींगो कशें जातलें? केन्ना कोण आसतलो न्ही भावसाहेब. जावंक जाय आशिल्लें कितें की विलेज एज्युकेशन कमिटी तुमी तयार केल्या नंतर तिका कोणूच एक शिक्षणांतलो गांवांतलो मनीस जाका शिक्षण कळटा, तो मागीर रिटायर्ड हेडमास्टर आसत, रिटायर्ड प्रिन्सिपल आसत, रिटायर्ड टिचर आसत किंवा कोणूय पालक आसत जो शिक्षणांत भितर इंट्रेस्ट घेता, ताका कन्व्हिनर म्हणून दवरपाचो. तुमच्या विश्वासांतलो पंचायतीच्या किंवा सरपंचाच्या विश्वासांतलो मनीस ताका कन्व्हिनर म्हणून दवरात जाल्यार ती कमिटी चलतली. कारण तो कन्व्हिनर बरोबरच्या सेक्रेटरीक घेवन प्रत्येक विलेज एज्युकेशन कमिटीक एक कोण तरी हेडमास्टर सेक्रेटरी आसता हायस्कुलाचो. तो सेक्रेटरी म्हणून तांच्यांनी बरोबर काम करूं येता, त्या पंचाक पावता आनी येवचे विलेज एज्युकेशन कमिटीचे मिटिंगेक. हे शक्य आसा. पण हाचो फायदो कितें सर? म्हणजे पळय, गांवांतलें शिक्षण कशें आसलें आमी सगळ्यांनी एक गजाल समजून घेवंक जाय. 73वी आनी 74वी कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट, भारताची राज्यघटना किंवा संविधान तातूंत 73वी दुरुस्ती जाली. ती कित्या खातीर जाली? तर जशें दिल्लीक सरकार चलता ताका आमी केंद्र सरकार म्हणटा, जशें पणजेंत सरकार चलता ताका आमी राज्य सरकार म्हणटा, तशें 73वे अमेंडमेंटान पंचायतीक ऍडमिनिस्ट्रेशनाचो लोवेस्ट लेवल म्हणून रिकॉग्निशन दिलें. की जो कायदो जातलो खंयचोय कसलोय कायदो भारतांतलो अल्टिमेटली तो कायदो गांवांत राबोवपाची जबाबदारी पंचायतीचेर आसा. म्हणटकूच शिक्षणांतले जे जे कायदे आसा, रायट टू एज्युकेशन आसूं किंवा खंयचोय कायदो आसूं, तो कायदो राबोवपाची जबाबदारी आतां पंचायतीचेर आयली. कारण पंचायत हो लोवेस्ट ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह लेवल म्हणून ताका लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंट म्हणटात. लोकल सेल्फ गव्हर्नमेंट वयल्यान आयिल्लें न्ही, आमी गव्हर्न करता. म्हणटकूच गांवांतले लोक जे विलेज एज्युकेशन कमिटींत आसा तांणी गांवच्या शिक्षणाचो विचार करूंक जाय. ते जर करचे ना ताका गायडलायन्स आसा. जशें चायल्ड कमिटी गायडलायन्स आसा तश्योच विलेज एज्युकेशन कमिटी गायडलायन आसा. तुमचे कडेन फूल डेटा आसूं जाय तुमच्या गांवांतलो. आमचे कडेन खंयच्या वयोगटाचे कितले भुरगे आसा, इस्कॉलांत वचपाच्या वयाचे कितले आसा, फुडल्या वर्सा इस्कॉलांत घालपाचे कितले आसा, 0 ते 3 वर्सांची कितली भुरगीं आसा, चले कितले, चलयो कितल्यो. मागीर फुडले सगळे येता पर्यंत कॉलेजी पर्यंत युनिव्हर्सिटी पर्यंत आमचे कडेन कितली भुरगीं आसा. हो फक्त भुरग्यांचो प्रश्न न्ही. दिस इज युअर मॅन पॉवर. तुमच्या गांवची ही मॅन पॉवर मनीसबळ. तें मनीसबळ कशें तयार करचें ह्याचें प्लॅनिंग पंचायतीन करपाचें. त्या खातीर विलेज एज्युकेशन कमिटीन काम करपाचें. विलेज एज्युकेशन कमिटीच्यान करियर गायडन्स घेवन येता. कॉम्प्युटर सेशन घेता तेन्ना एक एक गजाल मुद्दाम सांगतलो. पूण तुवें आतां फक्त विलेज एज्युकेशन कमिटी म्हटलें म्हणून हांव सांगता 25 गजाली करपा सारक्यो आसा विलेज एज्युकेशन कमिटी. पूण येवन एकठांय बसूंक तरी जाय न्ही. तांच्यो मिटिंगो कितल्यो जाल्यो हें कोणें तरी ग्रामसभेक विचारूंक जाय न्ही. बाबा खंयचे कमिटीच्यो कितल्यो मिटिंगो जाल्यो वर्सां भितर.
आमचे कडेन बायोडायवर्सिटी रजिस्टर तयार जालें प्रश्न जावना आनी खातीर बायोडायवर्सिटी कमिटी मेळटा रजिस्टर तयार जालें प्रश्न जावना आनी खातीर बायोडायवर्सिटी कमिटी मेळटा परत परत ना जाल्यार तें काम जावचें ना अशेंच एज्युकेशनाचें जावंक जाय अशेंच आर्ट एंड कल्चराचें जावंक जाय अशेंच वॉटर सॅनिटेशन आनी 25 कमिट्यो आसात गांवांत कल्पना करात एके कमिटीन जर 5 लोक घातले गांवांतले 5 जाण गांवांतले एखाद्या विशयान कितें कळटा अशें मेळना नक्कीच मेळटलें जाल्यार तुमची 5 किंवा 7 किंवा 9 मेंबरांची पंचायत 150 मेंबरांची जावं कारण हे 25 कमिट्यांतले 87 लोक हे तुमचे नॉलेज रिसोर्स आसा पंचायतीक जाय तो डेटा जाय तें इन्फॉर्मेशन जाय ती स्कील ते दिवंक शकतात आनी ते तुमच्या गांवांतले आसतात ते म्हणजे भायले ते ग्रामसभेचे मेंबर म्हणजे तांकां दुख्ख आसा जाय ते विचार आसतात आनी गांवांत बरें प्रकारचे करपाक आनी जे एज्युकेशनांत येवचे ना ते याद करा जे तुमी एज्युकेशनांत हाडचे ना ते खंयच्या तरी वांकड्या मार्गान घेतले आनी ते तुमकां त्रास करतात ते एज्युकेशनांत हाडले जाल्यार तें सारकें करतलें आज जालां तें आमी एज्युकेशनांत बऱ्योच गजाली हाडिना आनी त्यो खंयच्यान तरी येता आनी मागीर आमी म्हणटा आरे हे त्रास जालो मरे मोबायल हो ताजें बेस्ट एग्जाम्पल मोबायल एज्युकेशनांत येवचो लॅपटॉप येवचो डेस्कटॉप येवचो हें सांगलें केन्ना 1999 आमच्या टिचरांनी ट्रेनिंगाच्या बाबतींत ते फाटीं पडले केलें ना ट्रेनिंग कोवीड येतकूच जालें कोवीड येतकूच सगळ्यांच्या जिवार आकांत आयलो आरे देवा कशें करपाचें वेळा वेळार शिक्षणांत जें घेवंक जाय तें जर हाडलें ना जाल्यार मागीर ताचो परिणाम मेळटलो इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां एज्युकेशन कमिटी खूब बरें एकच नोंद करचें पडटलें म्हाका दिसता की आयची पॉलिटिकल सिस्टमूच अशी आसा आनी ती फॉलो करता वर्क करता आनी गेल्या 6 म्हयन्याक आमी बाल ग्रामसभा घेतलेली तेन्ना खुबशे भुरग्यांचे प्रश्न आसलेले की आमकां ग्रावंड ना आमकां उदक ना तशें ते सरपंचान तांकां आन्सर दिले आनी तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व केले थोड्यांक कितें बॉल कितें फुटबॉल मागलेले ते तशें तशें कितें आसलें भुरग्यांच्यो मागण्यो आमी घेतल्यो आनी लास्ट म्हयन्याक आमी आनी एक बाल ग्रामसभा घेतली तेन्ना आमकां गव्हर्मेंट स्कुलाच्या म्हणजे दोनूय स्कुलांची भुरगीं आसता आनी भुरगीं जवळ जवळ 80 सुमार आसलेली जाल्यार खूब आनी आमी PI आपले फर्स्ट टायम त्यांनी ट्रॅफिक रस्त्याचे बी काडलें भुरगीं थोडी क्रॉसींग आपल्याक मागताली स्कुला कडेन आमकां क्रॉस करपाक आनी तांकां सांगलें की ते तशें हें मेळना झेब्रा क्रॉसींग करपाक आनी फाटले फावटी आमकां गव्हर्मेंट स्कुलाच्या भुरग्यांनी सांगलें की आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम आसा तेन्ना गव्हर्मेंटान हें सरपंचान सांगलें की तुमकां टँकराचें हें करता आपूण ताजे कडेन उलोवन मागीर आमी सॉल्व करता सारकें हें चालू आसता खूप सुंदर उदाहरण म्हाका दिसता आयच्या राजकीय सिस्टमी भितर जोपर्यंत मतदार किंवा नागरीक जोपर्यंत प्रेशर हाडना तोपर्यंत केदी व्हडली स्कीम आसत बऱ्यांकी बरी स्कीम आसत प्रपोजल्स आसत आयडियाज आसत ते इम्प्लिमेंटेशन जावचें ना म्हणून आमकां सगळ्यांक म्हणजे आमी सुरवात करुया ह्या गांवांतल्यान एक बरो इनिशिएटीव आज राजदीप सचिन आनीक वेगळे वेगळ्या संस्थांनी घेतिल्लो आसा ह्या गांवांतल्यान सुरवात जावं ह्या पंचायतींतल्यान सुरवात जावं आमी प्रेशर हाडया आनी आमी पळोवया जशें सरान सांगलें की सोमाराक तेंची 7-8 नांवां कोणा कडेन तरी पंचायती काडी दिल्ली नांवां जातली आनी कॉल तरी पडची आनी ती समिती मागीर तशीच उरतली ती कार्यरत जावपाक पावची ना आनी एखादी अशी म्हज्या गांवांत म्हजी जी सरपंच आहा ती मिस्ट्रेस सविता तवडकर म्हणून पयली गांवांत तिणें इनिशिएटीव घेवन एक काम सुरू जालां आनी खूब बरें भुरगीं हें जातात म्हणजे निर्णय प्रक्रियेंत तांकां सांगेल करून घेवप खूब गरजेचें आनी हांगाच्यान सुरू जावप अशें म्हाका दिसता आनी कितें प्रस्न एक प्रश्न आसा सर भुरग्यांचो की वॉटर कन्झर्वेशनाक पंचायत कितें करता तुमी हार्वेस्टिंग वॉटर हार्वेस्टिंग पंचायत कितें करता तेन्ना सरपंचान आन्सर दिलें की आमचे कडेन तशें जागो ना म्हणून आमी हेजेर विचार करून सांगता कितें प्रस्न आसा तुमकां विचारात सरान ते एक बायोडायवर्सिटीचं सांगला न्हू बायोडायवर्सिटी खरेंच पंचायतीक चलता काय म्हणून एक कमिटी सगळ्या पंचायतींनी चलता अशें हांव म्हणचो ना ज्याने सिन्सियरली काम केलां अश्यो पंचायती आसा इतलेंच हांव सांगूंक शकता त्या जाग्यार ते बायोडायवर्सिटी कमिटींतले लोक सिन्सियर आसा त्या पंचायतींनी बायोडायवर्सिटी रजिस्टर्स आसा आनी ते पळोवंक मेळटा उदाहरण एक सांकवाळ पंचायत आसा तितून बायोडायवर्सिटी कमिटीचो चेअरमॅन आसा तो
जरी गोंयांत रावलो हांगसर तो मागीर ताका हांगसरल्यो तिसऱ्यो कालवां मागीर मेन्यो बाकीची हे कांयच खबर ना. त्या पंचायतीक केन्नाच मिटींग जावना बायोडायवर्सिटीची. फक्त नांवां आसा. प्रोजेक्ट जे पास करपाचे तितलेच ते पंचायती हांगा घेतात. नाही अशें खूब पंचायतीन जाता हांव ना म्हणना. म्हज्या सांगपाचो अर्थ कितें की ज्या जाग्यार इतले सिन्सियरली काम करपाची लोकांची तयारी आसा थंयच तें जावंक शकता. फक्त पेपरार करून तें जावंक शकना इतलेंच म्हजें म्हणणें. तुमचें म्हणणें बरोबर. अश्यो खूब पंचायती आसा तुमी सांगता तुमच्या लक्षात आहे. माझे नाव हेमंत कासार, सरकारी माध्यमिक विद्यालय चित्रकला शिक्षक. आम्ही आता NEP म्हटल्यार भितर काणी नव्या युगाचें नाटक पळयलें. तर आमकां खुबशे लोकांक पेरंटांक अशें दिसून आयलें की 6th स्टँडर्ड जालें की तेजें स्पेशलायझेशन पळोवन ताका त्याच हितूंतल्यान करता. सो आतां पर्यंत तशें काय इम्प्लिमेंटेशन जालां. हें जावन खूब वर्सां वतलीं आसा. आतां शेतकारांनी आमी उलयलें ताका वतलीं. पूण तें जावच्या पयलींच जर हे टायम वचच्या पयलीं किंवा तितले वर्सां वचच्या पयलींच जर सगळी स्टडी केल्ली आनी जर हेजे न्यू एज्युकेशन पॉलिसीचें इम्प्लिमेंटेशन केल्लें जाल्यार खूब बरें जातलें. कारण पयलीं देवूळ मोडून मागीर बोवाळ जावप, पयलीं देवूळ बांदून मागीर जर तांकां सांगप जाल्यार खूब तितून डिफरन्स आनी सगळें सुशेगाद जातलें. हे अशे प्रकार जाला की धड पेरंटांकूय कांय कळना, टिचरांकूय कांय कळना खंयच्यान वचप. आमकां सांगलेलें की एक खंयच्या तरी त्या भुरग्याचो एक बरो गूण सोदप आनी ताका सगळें व्हरप. तितूनय काय थोडेशे क्लॉजीस आसतल्यो. कारण डॉक्टराचो भुरगो जर टिचर्स तेजे सगळे पळयता कसो तो खेळान बरो आसा पूण हांव त्या पेरंटांक डॉक्टर तेजो पेरंट आसा जाल्यार ताका सांगलें जाल्यार ना तो खेळान बरो आसा, तो म्युजिकान बरो आसा, पूण तो शक्य जावंक शकना कारण तो म्हाजे सारको जावंक ना. तशेंय एक आसा. ताका लागून हो एक म्हणजे हातून पर्यंत हांव परत आनी एक उदाहरण दिता. 9th स्टँडर्डान लास्ट इयर लायला. NCERTीन जायती ट्रेनिंगां घेतली. अजून ट्रेनिंगां चालू आसा. पूण परत जेन्ना रिसर्च पर्सन आसता तेन्ना लास्ट जर क्वेश्चन विचारना तो आपल्याक अजून पर्यंत खबर ना आमकां जो सिलेबस जाला तो तुमचे कडेन पावयला तितलेंच. तशेंच जावन वर्स गेलें. 9th स्टँडर्डाचे एग्जामी घेतले इतले पूण आतां परत एग्जामी घेतले 9th स्टँडर्डाच्यो. फक्त CC कॅमेरा लायले क्लासीन, पेपर तुमी धाडले, बोर्डान धाडले इतलीच. बाकीचे सगळे त्याच टिचरांनी करेक्शन केलें तेच जालें. कांय जावना नवें अशें कांय जालें. म्हणजे सांगपाचो अर्थ की जेन्ना NEP बसयल्या जी बसोवपाक तें येवपाचें तें अजून पर्यंत येवना. तितून कोण तरी मिक्स आसा. एक तर गव्हर्मेंटान NEP लायल्या, वयल्यान लायला, आमी गोंयान लायली, पूण प्रत्यक्षान तेजो अजून पर्यंत दिसना काय. हे मागीर ह्या वर्सा परत 10वीची एकूच एक्झाम आसा डिक्लेअर. 10वीची एकूच एक्झाम ही कारण नॅशनल लेवलाचेर सध्या सगळी स्टेट्स एक एक्झामूच स्कॉलरशीप करतात. दोन एक एक्झामूच आसा. सो इन फ्युचर एखाद्या 2 एक्झामी येतल्यो पूण ते नॅशनल लेवलाचेर एनावन्स करतले. कारण 10वीची परीक्षा अजूनही आमी बोर्ड लेवलाचेरच आसा. म्हाका दिसता ह्या वर्सांनी जावं. उर्वी मॅडम जर डॉक्टर स्टार्टिंग केल्ली फॉर्मेटिव्ह इयर्स ताचे पयलीं ज्यो आवय आसात ज्यो सामक्यो म्हणजे तांचे कडल्यान प्रस्न वापरता कारण ते एक्च्युअली प्रस्न सो प्रस्न विचारपाक मिळना. उपकार करून जे पळय नवीन सब्जेक्ट इंट्रोड्यूस केला. फॉर एक्झाम्पल आर्ट इंट्रोड्यूस केला, NSQL इंट्रोड्यूस केला. NSQL आमी फ्रॉम 18 to 19 तेन्नाच्यान स्टार्ट आसा. IT सब्जेक्ट नॉट आफ्टर एरियाज सेपरेट करिक्युलर एरिया म्हणून मेन सब्जेक्ट हय गव्हर्मेंट जी पयली NSQL आसा पळय जी NSQL स्कीम आसा ती फक्त गव्हर्मेंट स्कुलांनी आशिल्ली. गव्हर्मेंट NEP न्ही आतां स्टार्ट केलें ती NEP न्ही. It is a part. Vocational education is a part of NEP.
लास्ट इयर रिक्रुटमेंट दिले आम्ही हॉस्पिटॅलिटी एंड टुरिझम घेतिल्लो सब्जेक्ट लास्ट इयर रिक्रुटमेंट दिले हांव सगळी गव्हर्नमेंटाची चुकी म्हणना कारण टिचर्सय अवेलेबल ना कांय बाबतींत टिचर्स अवेलेबल ना ताणें खूब फावट एडवर्टिजमेंट दिले एक वर्स मध्ये रिक्रुटमेंट तशेंच पडून उरलें पूण मागीर ह्या वर्साक ताणें म्हाका टिचर धाडून दिलो कित्याक तांची पे स्ट्रक्चर आसा पळय ती सेंट्रलची स्ट्रक्चर इट इज जस्ट 20,000 रुपीज फॉर अ टीचर आनी हांवें जाल्यार ती फ्री कित्याक तुमची इनक्रीज करना दॅट इज दे हॅव टू फॉलो द स्ट्रक्चर विच इज गिवन बाय सो कितें जाता जे पळय हॉस्पिटॅलिटी जावं असली जे कोर्स केल्ले आसता दे गेट बेटर पेमेंट इन हॉटेल इंडस्ट्री सो दे वील नॉट प्रिफर टू कम एंड टीच इन अ स्कूल फॉर 20,000 रुपीज so that those are things which are these are the challenges which government is facing I think तशें परत म्हाका थिएटर आर्ट हे जे स्टार्ट केलें आर्ट एज्युकेशन स्टार्ट केलें थिएटर आर्टाकडे परत there was कमी रिसोर्सीस आसा म्हणजे ह्युमन रिसोर्स कमी पडटा म्हणून सो तोय प्रॉब्लम आसा बिकॉज यू अर्न बेटर इन सम अदर वेज स्कुलाक 20,000 you don't pay. These are the challenges I think those challenges face करच्योच पडटल्यो ते एकदम सुरळीत जावप which I think it is difficult in the initial phases but म्हाका दिसता हें स्टार्ट केलें तें खूब बरी गजाल आसा कित्याक म्हाका दिसता हांवें 10-15 वर्सां फाटीं पेपराचेर बरयल्लें इट हॅड कम इन द न्यूजपेपर ऑल्सो की क्लस्टर बेसिसाचेर तरी तुमी आर्ट टिचर दिवचे म्हणून आमच्या स्कुलाक एकूय आर्ट टिचर नाशिल्लो एकूय थिएटर टिचर नाशिल्लो पूण मागीर प्रसाद सरान तें आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाक म्युजीक टिचर दिले थिएटर आर्ट टिचर दिले पूण अजून पर्यंत म्हज्या थिएटर आर्ट टिचराक आठवड्यांतल्यान एकच दीस येता आनी स्कूल वता म्हणजे मंडे स्कूल ट्युजडे स्कूल थर्सडे अशें एवरी स्कूल पूण तें म्हाका दिसता चड दिवपाची गरज आसा बट इनिशियली म्हाका दिसता सगळे फेस आमकां करचे पडटले इट इज नॉट सो इजी की बाबा सगळे स्कुलांनी एकदम मेळटले पूण क्लस्टर बेसिसाचेर ताणें स्टार्ट केला म्हणजे आतां म्हजी NSPF टिचर येता तो 3 दीस म्हज्या स्कुलान येता 3 दीस आनी एक स्कुलान वता तशें आर्ट टिचर आयला ह्याच वर्सा जॉइन जाला 3 दीस म्हज्या स्कुलान वता 3 दीस आनी एक स्कुलान वता बट स्लोली टेकिंग ओवर द इयर्स इट विल हॅपन and if we have to our it is not so easy also right this there are challenges so this is the my एकूच प्रश्न हांव पयर म्हाका स्कुलान गेल्या उपरांत म्हाका खबर ना म्हाका पेरंट्स की आयल्या काय कितें पूण तिणें एक प्रश्न विचारलो म्हाका की तुमचे कडेन विचारपाक येवपाचें आशिल्लें तिजो भुरगो म्हाका दिसता आतां 4थी जाला आनी तो 5वेक वचपाचो जाल्यार तिका टिचरी रेल्वे स्टेशनार आपोवन व्हेलें आनी तिका सांगलें तुजो भुरगो 4थेक वचचो ना तो परतो स्कुलानूच उरतलो म्हणून 5वेक हय 4थीच्यान 5वे हायस्कूल वचपाक ना आतां ती विचारपाक येवंक सोदताली बाबा एक्झॅक्टली आपलें चुकलें कितें काय म्हणून म्हाका दिसता आतां कितें तरी जाल्यार 5:30 जाल्या उपरांत घेवपाचें आशिल्लें की फुडल्या वर्सा 6 वर्सां हें कितें तरी कन्फ्युजन जालें आनी खुबशे पेरंट्सां मदीं कोफुसांवां जाल्या म्हाजो भुरगो 4थी जाल्या तेगेले 4थी जाल्या पूण म्हाका दिसता तेगेले वर्साचे हेका कमी पडला अशें कितें तरी जालां आनी सरकारच्या सर्क्युलरा प्रमाण ताका स्कूल मुखार वचपाक शकना अशी कितें तरी कन्फ्युजनां सुरू जाल्या ती कितें दिसता ती डेट ऑफ बर्थ त्या भुरग्याची पळोवची पडटली म्हाका खबर ना ती पेरंट्स आयला डेट ऑफ बर्थ न्हू जे आतां जेन्ना तेगेली शिक्षण बद्दल सुरू जाल्या पयलीं पासून जर तेका आतां 5 जालें आतां 5:30 जालें तो एप्रिलाच्यान ते स्टार्ट जाता आनी पयलीं आशिल्लें जुनाच्यान स्टार्ट जाता जाल्यार ती इयर हें आसा तें खंयचेय इन्क्लूड करतले एप्रील काय जून 5वेक ना आतां 9वेक येयला ते 3 वर्सां पयलीं लागिल्ले म्हणजे पयलीं कोण जो भुरगो पावला ताका ते लागता जुनाचे 1 तारीख 3 वर्सां तेन्ना NEP लागतली आतां जो भुरगो पावला 5वेक ताका ऑर्डर लागचो ना त्यांना 5.5 वर्सां आशिल्ली 31 मे 5.5 वर्सां बहुतेक त्या स्कुलांत ताका पयलेक घेतला खंय शिकला त्या स्कुलांत शिकला पयलीं पासून त्या स्कुलांत शिकला हय त्या स्कुलांत शिकला त्या स्कुलांत आनी पयलेक ताका एडमिशन दिला आसलें कितें पयले कमी एजीचेर एडमिशन दिलां आसतलें आनी आतां तांच्या लक्षांत आयलां कळ्ळें न्ही आनी म्हणून तुका सांगता पूण म्हाजे कोतान आतां त्या भुरग्याक कशें
करप बरोबर न्ही आनी खंयच्यान तरी रूल काडून कितें तरी परमिशन घेवन रिलॅक्सेशन घेवन कितें तरी करचें पडटलें. एडमिनिस्ट्रेशन डायरेक्ट कितें सांगलें आमी तांकां इन्विटेशन केलें तूं जाल्यार आयजबाग विचार म्हणून सांगपाक लागली ती म्हाका फोन करता आमी कितें करता म्हणून हांव इन्विटेशन ती म्हणपालें हांगा तिका हांगा यो आनी तुमकां विचार म्हणून. तुमकां एक गजाल सांगता ह्याच गांवांतली गजाल म्हाका ही गजाल 53 वर्सां पयलीं भोगची पडल्या म्हणून ती तुमचे कडेन शेअर करता. आनी हांव सगळोच 18 वर्सांचो 19 वर्सांचो म्हणून आशिल्लो. म्हजें कितें जाली म्हजो भाव इस्कॉलान शिकतालो तो मरण जालो ताका GMC जाता GMC तो 10 म्हयने उरलो आनी ताचो उरता आशिल्लो ते परीक्षा दिता. हांव येवन म्हाका पांय पडलो क्लासाक तो बरो ना हॉस्पिटलांत आसा कसोय करून ताका परिक्षेक बसपाक परीक्षेक बसपाक दिता रिजल्ट मेळचो ना जालें. हांवें तें पळोवया मागीर पयलीं परिक्षेक बसून एकदां कारण तो पेशंट हार्टाचो पेशंट परिक्षेक बसपाक ड्रॉईंग सोडून सगळ्या विशयांनी पास जाला. कितें करपाचें परत म्हज्या जिवाक हाडटा. हेडमास्तर म्हणटा हांव रिजल्ट दिवंक शकना तुका सांगता तूं दिवंक शकना. हांव म्हणलें तूं रिजल्ट काड आनी डिपार्टमेंटाक धाड. हांवें त्या वेळार डिपार्टमेंटाक प्रश्न विचारलो की 100% एटेंडन्स आशिल्लो भुरगो फेल जाता ताका तुमी 100% एटेंडन्स आसा म्हणून पास करतले. म्हजो भुरगो 10 म्हयने हॉस्पिटलांत आसा हांव तुमकां सर्टिफिकेट दिता आनी हांवें स्पेशल परमिशन मागून ताका परिक्षेक बसयला ऑन हेल्थ ग्राउंड. ताजी हेल्थ बरी उरतली जाल्यार ताणें परिक्षा दिवपाक जाय कारण तो पुस्तकां घेवन जाय शिकता. तुमी कितें करूं शकता हांव कांय करूं शकना. हांव कितें करतलो आशिल्लो तेन्ना म्हजे कडेन कांय पावर नाशिल्ली. हांवें शेवटी म्हजे बरोबरच्या कोणाक तरी सांगलें कारण तेन्ना प्रेसांत काम करतालो. ते एक दीस पेपरार आयलें 2 दीस भितर डिपार्टमेंटांतल्यान फोन आयलो आरे तुवें ते इश्कोलाक सांगलां तो रिजल्ट घेवचो. करचें पडटा. तुमची तयारी आसल्यार हो प्रश्न अशे तरेन लोकांक मुखार दवरचो पडटा. कोणाची तरी कंप्लेन म्हणून न्ही म्हाजें दुख्ख म्हणून हें करपाची गरज आसा. आनी नेमकें हेंच आमी करिना. आमी पालक म्हणून सगळे एकामेका कडेन पिरलत रावता पूण पालक म्हणून एकठांय येवन आमी हो विशय मांडिना पब्लिकाक. हो मांडपाची गरज आसा कारण अशी कदाचित आनी कितें भुरगीं आसतलीं त्या 10 जाणांचो एक कडेन प्रश्न सुटता जर आमी एकठांय येवन हे प्रश्न मांडले जाल्यार. बाबा ही म्हजी अडचण कोणें सोडोवपाची डायरेक्टरान सोडोवपाची. एडमिनिस्ट्रेटीव एक कॉपी दी डायरेक्टराक लेटर धाड नाल्यार मेल धाड आनी ताका सांग हांव वाट करिता म्हाका 1 म्हयन्या भितर मातशी जावची. गजाली जावं शकतात जर आमकां रूल सारके खबर आसले जाल्यार. आमी रूल बरेच पावटी आमकां खबर नासतात आनी मागीर सर म्हणटा अशें कोण तरी एडमिशन दिता म्हणून आमी एडमिशन घेता कारण शाळांत भुरगीं जाय आसता तेन्ना भुरगीं फुलोवप जाता. त्या वेळार आसूं दी डेट मातशी कशी जाल्यार जाता आनी मागीर भुरगो त्रासांत पडटा. आमी जागे जावंक जाय तेचें कारण हें कोणाचे विरुद्ध न्ही कोणाचे दुस्मानकाय करपा खातीर न्ही. त्या भुरग्याचो इंट्रस्ट आमी पळोवपाक हेंच काम विलेज एज्युकेशन कमिटीचें आनी विलेज चायल्ड कमिटीचें आसता. भुरग्याचो इंट्रस्ट त्या भुरग्याक कितें आसा सगळे बरोबरचे पाचवे पडटात म्हाका तें दिसता की आतां एक दिसता शाळेंत चूक केल्या जाल्यार शाळेंत चूक आतां फुडें कशी करची. म्हाका दिसता भुरग्यांक कित्याक भोगचें. सो राजदीप एकूच सांगता तुका ते हेडमिस्ट्रेसीन ताका दिलो राजदीपाक सांग ना म्हणून म्हाका पेरंट्सान फोन तेच केलो. म्हणटा हांव एका स्कुलाचो हेडमास्टर रवींद्र केळेकर नेहरू मंदीर म्हणटा त्या रवींद्र रावाचें नांव आशिल्लें स्कुलाचो हेडमास्टर हांव तुका ताका दिता ते आवय मेरेन पावय. तिका जर खंयच्या स्कूल एडमिशन दिता 5वी त्या भुरग्याक जाल्यार म्हज्या स्कुलान हांव दिता. कशें तरेन ताका तें हें करून मेळोवपाचें आनी म्हाका तितलें धाडस आसा हेडमास्टर. खरें सांगता खंयच एडमिशन मेळना जाल्यार म्हज्या स्कुलान काय जाल्यार डायरेक्ट प्लॅटफॉर्माचेर हांव तुका करीन. म्हाका पळयतालो की पालक आयले आनी कितें ना सर हांव सांगता न्ही सांगपाचो मुद्दो कितें की जर हेडमास्टर स्कुलांत जाल्यार हें आसा आनी कोणाचो प्रश्न कितें आसा प्रश्न मातसो कोणें तरी हें करून
पॅरेंट्स म्हणून आणि सगळ्या GPS गव्हर्मेंट प्रायव्हेट स्कूल हेजे लागीं संबंध असल्या कारणान म्हाजो एक प्रश्न आसा की बरेचश्यो एक शिक्षकी शाळा आसा आणि ताका पॅरंट टिचर शिक्षक हे वेगळे आसा आणि हे सगळे चारूय वर्ग पयलीं ते चवथी वेगळे तरेचे आसता तांकां पेपर वर्क हे भरपूर आसता आणि त्यामुळे कांय वर्सां पयलीं म्हणजे 2017 आमी एक सजेशन गव्हर्मेंटाक दिल्लें की अश्यो 4-5 शाळा मेळून जर एक क्लार्क दिलो आसत जाल्यार ते पेपर वर्क ते सगळे करपाक सुरळीत जातले त्यामुळे हे लोक कशें आसा शिकप कमी पूण बाकीचे प्रायमरी कडेन वाचप चड अशे पद्दतीचे कडेन हे जाता ते विशीं पत्र हायकोर्टात पत्र हायकोर्टात उपाय लागपाच ना एप्लिकेशन भायर बी काय ना आम्ही फॉलोअप करूया ओके. सर आसा कारण ना कारण पालकाचे हेच प्रॉब्लेम सर आसा न्ही म्हणजे आमी उलयना जो पर्यंत आमचेर असो कोण तरी टिचर सांगतली तिका सारकें खबर ना आनी ती आमच्या भुरग्याचेर अन्याय करीत रावता पयलीं त्या भुरग्याक रिपीट करपाक लायले न्ही त्या भुरग्याक कांय दिसना नाशिल्लें तो ल्हान आसता किंवा प्री प्रायमरी जर रिपीट करपाक लायले ताका कांय दिसना आणि कोणाकडे मुद्दाम एक अपेक्षा जाता की पालकांनी आम्ही 2 तास प्रश्न घेतात म्हाका एक सांगपाचें आसा म्हणजे आतां नव्या हितून ते आमचे प्रायमरी शाळेंत जी ल्हान भुरगीं शिकता ती बरी हुशार आसता पूण मागीर ती फुडें पावतकूर मातशी कमी जाता पयलीं जें ज्ञान मेळटा आनी ते कंटिन्यू उरपाक जाय आनी सांगपाचें म्हटल्यार फर्स्ट 12th जाली की आमचे भुरग्यां ती मॅच्युअर जायना तांकां ज्ञानूच कळत ना आनी तांकां आमी ते कशा पद्दतीन वचप जाल्यार हायस्कुलान जनरल नॉलेज म्हणून एक आठवड्यान जावं म्हयन्यान एक हे घेवंक शकता काय कितें जेणे करून तो भुरगो फाल्यां जर ताका च्या कर म्हणटा ताका च्या कळपाक जाय सरान वचून सांगिल्ल्या प्रमाणे कितें जेन्ना तूं 12th जालो की फुडें एडमिशन घेतलो ताका रिटन टेस्ट आनी ओरल टेस्ट दिवची पडटा आतां ही सामकी ना जाल्यार ताका एडमिशन मेळना हे आमच्या भुरग्यांक पयलीं खबर ना आनी आतां तुमी जेन्ना हांगासर केलें तेन्ना आमकांय कळपाक लागलें की जेन्ना आपल्याचेर प्रसंग येता तेन्ना कळटा पूण ह्या पालकांक आमच्या कळपाक जाय आमी तितून कितें मार्ग काडूंक शकता जावं खंयचे पद्दतीन वचोंक शकता स्कूल ती जनरल नॉलेजी खातीर एक म्हयन्याचो एक दीस अभ्यास करिनासतना दवरूंक शकता काय कितें इतलेंच म्हणून आसा एक प्रश्न परत विचार अंगणवाडी आसा आणि शाळा आसा शाळेन सद्याक प्री प्रायमरी दवरल्या सो अंगणवाडीन धाडप काय बालवाडीन धाडप काय प्री प्रायमरीन धाडप नाही नॉर्मल प्रत्येकाचो प्रश्न सामकें खरें जालां कितें की मुळात आमचे कडेन आतां आमी ज्या लेवलचेर काम करता फाटलीं कितलींशीं वर्सां तो नेमको होच लेवल आंगणवाडी आनी पयली दुसरी अशें जाका आतां म्हणटात म्हणजे 3 वर्सां ते 8 वर्सां हे खेपेचे पॉलिसी वेगळें काडला पूण आजुनूय बी ताका म्हणटना पयली आनी दुसरीच म्हणटा जें मुळात चुकीचें कारण तुमी जर तो सेटअप खेपेचे पॉलिसी वेगळें काडला पूण आजुनूय बी ताका म्हणटना पयली आनी दुसरीच म्हणटा जें मुळात चुकीचें कारण तुमी जर तो सेटअप वेगळो केलो जाल्यार पयली दुसरी उरूंक शकना ही बुन्यादी शिक्षणाचें 14 आनी 5व्या वर्सा जालें पूण जालां कितें आमचे कडेन आंगणवाडी एका खात्यांत येता आनी शाळा दुसऱ्या खात्यांत येता गोंयांत आंगणवाडी आनी शाळा एक करपाचो कितें तरी प्रयत्न चालू आसा अशें आमी खूब
ते चालू ऐकता. पण आता जे ऐकता त्याप्रमाणे प्रत्येक शाळेत प्री प्रायमरी सुरू करची. कारण नव्या धोरणात 3 वर्सांचेर भुरगे ऍडमिट जातले. आता हे धोरणाप्रमाणे आसा आणि 3 वर्सांचेर भुरगे शिक्षणाच्या प्रवाहात येवपाक जाय. शिक्षणाच्या प्रवाहात येवपाक जाय जाल्यार ते प्री प्रायमरी केलें. आता जाता कितें की अंगणवाडी 6 वेगळे पॉयंट आसतात आणि त्या 6 पॉयंटांचेर अंगणवाडी काम करता. न्यूट्रिशन आसा, वॅक्सिनेशन आसा आनी कितें आसा तें सगळें. प्री प्रायमरीक कितें जाता? प्री प्रायमरीक फक्त शिक्षण जाता. आमी सरकाराक सजेस्ट कितें केल्लें की अंगणवाडीतलें शिक्षण काडात. तुम्ही बाकीचें सगळें काम करात. त्याच्या खातीर तुमकां भुरगीं थंय बसोवपाची गरज ना. भुरग्याक शाळेंत वचून दी. ताणी पॉलिसी सांगता की ताणी शाळेंत वचपाक जाय. तुमकां जें करपाचें आसा ताचें वॅक्सिनेशन आनी कितें हें सगळें शाळेंत वचून करात. अजून पर्यंत हो प्रश्न सुटला अशें म्हाका दिसना. पूण न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जें सांगता त्या प्रमाण जाल्यार प्री प्रायमरी भुरगे वचप हे पॉलिसीक धरून जाता. कारण भुरगे शिक्षणाच्या प्रवाहात 3 वर्सांचे येवंक जाय आणि ते शिक्षण खात्यामध्ये रजिस्टर जावंक जाय. सो हातूंत खूब कांयच ना. प्रश्न येता तो अंगणवाडी कितें करतली? ते अंगणवाडी आनी ते डिपार्टमेंट करतले. तुमच्या भुरग्याक तें शिक्षण हे 3 वर्सांचेर शाळे कडेन वता. जर पॉलिसीच्या प्रमाण जालें जाल्यार बरोबर दिसत. आनी कितें पर्याय आसा? अंगणवाडी को बालवाडी म्हणजे बालवाडीचो चॉईस. न्ही चॉईस तर आसात. पूण शिक्षण बालवाडी आसा, एकेच कडेन ह्या गांवांत बालवाडी आसा. तांच्याकडे तो सिलेबस आसा काय प्री म्हणजे अंगणवाडीचे पळय टिचर आसा न्ही, जर टिचर शिकयता तेणी सगळें ज्ञान दिल्लें आसता. हे शास्त्रोक्त पद्दतीन तांकां तशेंच तांकां सगळें आसा. पूण प्रॉब्लेम खंयचो कितें जाता ह्या अंगणवाडी टिचरांनी? अंगणवाडी टीचर ही बाकीचे सगळे करपाक गुरुवार बाय तिगेले बाकीचे कितो म्हयनो आनी कितें दीस हे सगळे जे पळय चौकशी करपाची आनी भुरगीं लागून जर माहिती काडला बाकीचे खाण भुरग्याचे फिडींग हे सगळे बाबतीत ती ताका मार्गदर्शन करता. तातूंत तुजो वेळ करता. त्यामुळे अंगणवाडी प्रत्यक्षात कोण शिकयता? म्हज्या म्हायती प्रमाणे हेल्पर जे आसा ती शिकयता. हेल्पराक हे सगळें ज्ञान आसता. हेल्पर बेसिकली भुरगे दुसरे आसले आनी कितें करता टॉयलेटाक वगैरे सगळें काम करपाक साफ सफाई करपाक ते हेल्पर आसता. पूण बाई जी शिकोवपी आसा अंगणवाडीची ती जर दुसरे कडेन गेली बाकीचें सगळें काम करपाक वाड्यार भोंवपाक जाल्यार सगळी जबाबदारी तेजेर. थोडी वेळ आसा ती. पूण अंगणवाडी टिचर जी आसा टिचरीक सगळें खबर आसा. हें सगळें खबर आसूनय अंगणवाडीतले टिचरी ABCD शिकयता. कित्याक तिका खबर आसा जशी मागणी तसा पुरवठा. लक्षात दी. नाजाल्यार फुडल्या वर्सा भुरगे ना हें म्हाका कारण सर्वशिक्षा अभियानात आसतना आमी तांचे ट्रेनिंग करपाक करताली. तेन्ना ती सांगताली सर तुमी सांगता शिकयल्लें आसा. आमच्यो थंय इंग्लीश मिडियम प्री प्रायमरी आसा. आमी जर हांगा ABCD शिकयना ही भुरगीं थंय ते फुडल्या वर्सा बरी बंदी आसली. भुरगीं देंवलेले बरी. फाटल्या दिसांनी अंगणवाडीची बाह्य ज्यो आसा वाळपय ते सायडीक लोकांक मिनिस्टराच्या पयशे वाटपाक इलेक्शनाचे पयशे वाटपाक ती कामां करी. अंगणवाडी बाई जो आसा त्यो अत्यंत इन्फ्लुएन्शियल पॉलिसी खूब कडेन हांगा तुमचे कडेन आसा. एका प्रश्नाची जाप आमी दिवपाची. ते अंगणवाडी म्हाज्या भुरग्याक ABCD शिकय म्हणून सांगपाक ह्या प्रश्नाची जाप आमी म्हणून हे आयचे शिक्षण बरें जाता. जनरल नॉलेजचं जोडून आनी एक सांगता आतां घरा कडेन ह्या प्री प्रायमरी तांकां 4 तरेची धान्य मिक्स करून दियात. हांगा भुरग्यांक वेगळे करपाक मेळटा. कणे वेगळे काड, मूग वेगळे काड, दाळ वेगळी काड हें शिकप. थोडे चड न्ही वेगवेगळे मागीर पालयात दीस इज कावंटींग. हे तयार आसता ते तातूंतल्यान तयार जाता. आतां जें सांगलां तातूंतल्यान हे तयार जाता. आतां जे स्ट्रॉंग जाता ताचेर आनी व्यवस्थीत कर. भारत कितें हळूच पयलीं मागीर व्हडलें एक लास्ट प्रश्न एक्स्ट्रा सब्जेक्ट सांगले पळय ताजेर म्हणजे ते मान हांव नवीन आशिल्ल्यान सगळ्या स्कुलांनी दिवपाक मागता
आम्ही ते म्हणजे एकूच विषय तो विषय तसो धरलो जाल्यार ज्या भुरग्याक आतां एका आमच्या इस्कॉलान कंप्युटर धरला सो जो भुरग्याक हांव म्हणटा फाल्यां 10वी जातकूच तो कंप्युटरार वचूंकूच शकना तो कितें तरी दुसरेंच काम करपाक वतलो जें आमकां गरजेचें आसा तसलेंच काम करपाक वतलो ताका तें शिकून फायदो ना सो आनी 6 वर्सां आमी तें तशेंच चालू दवरपाचें काय ताचेर कितें वाट चल्ल्या की दुसरे आनी म्हणजे 2-3 विशय तरी थंय कितले अशें चल्लां काय फक्त एक तुमचो प्रश्न जनरल नॉलेजीचो जो आशिल्लो पेंडींग आशिल्लो जनरल नॉलेज म्हणटा ते म्हाका दिसता त्या प्रमाणे म्हजे भुरगे जे जनरल नॉलेजीक बरे आसात आनी जे प्रायज काडटात क्विजान ते बूक घेवन बसून पाठ करून केन्ना वचनात ते वाचतात रेग्युलर न्यूजपेपर आसता ते आयकतात बापूय आनीक फ्रेंड उलयतात ते आयकतात तातूंतल्यान जनरल नॉलेज डेव्हलप जाता ती पुस्तकांतल्यान डायरेक्टली ट्रेन आयचो सगळो एनईपीचो जो बरो आसा तो हँड्स ऑन ट्रेनिंग जेका म्हणटात भुरगो एक्चुअली प्रॅक्टिकली काम करता आनी शिकता च्या करपाक शिकोवपाचो प्रश्न आयलो ह्यो सगळ्यो गजाली आनी तातूंतल्यान आमी जर सिरियसली जर एनईपी इम्प्लिमेंट जाली जाल्यार ही सगळी ट्रान्झिशनल स्टेज आसा बदलाचो काळ आसा जाल्यार फुडल्या 8 ते 10 वर्सांत आमी जर सिरियसली इम्प्लिमेंट केली जाल्यार भुरग्यांची जनरल नॉलेज डेफिनेटली आमकां वाडयतली आता ताणी जो मांडला मुद्दो तोच आमच्या मिटिंगांनी आता हांव सरकता सर बॉडी एज्युकेशन सेक्रेटरी कडेन आमी मांडला मुद्दो की जर भुरग्यांक प्लंबिंग शिकपाक जाय जाल्यार आतां कित्याक शिकपाक पाहिजे तुजी भुरग्यांक सो एज्युकेशन सेक्रेटरी सांगला की अनलेस एंड अंटील त्या बरोबर त्या प्रमाणे ज्याचो उदक गुरू मॅडमीन उल्लेख केलो की अनलेस एंड अंटील एक स्कुलान सर्टेन नंबर ऑफ भुरगे आसले शिवाय तो विशय शिकोवपाचे एक 5च भुरग्यांक शिकपाक जाय जाल्यार कसो गव्हर्मेंट प्रत्येक स्कुलान 4 स्कुलां आसात आणि सगळ्या तरी वेगवेगळे हे आसात वोकेशनलाच्यो वेगवेगळे ब्रांचेस आसात की कितले टिचर दिवचे पडटले सो एक सर्टेन नंबर ऑफ स्टुडंट म्हणून म्हाका दिसता स्कुलांनी बरोवचे पडटले की आमच्या एरियेनी जर आतां सपोज जरी म्हजे मडगांवचे स्कूल फिशींग म्हणटा तो हे मागता जाल्यार म्हजे थंय लागीं स्कुलां लागीं न्हंय आसा दर्या आसा आमी कितें करतले भुरगे फिशींग शिकून सो त्या वाठारांनी त्या एरियेनी लागपी आयडेंटिफाय करचे पडटले आमकां वोकेशन आणि त्या प्रमाणे आमच्या डिपार्टमेंटाक सांगचे पडटलें की म्हजे कडेन पयलीं भुरग्यांक कन्व्हिन्स करचे पडटले पेरंट्सांक कन्व्हिन्स करचे पडटले की वॉट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ सावयवेरें पळय वाठारांतली भुरग्यांची गरज फाल्यां 10 वर्सांनी कितें वोकेशन्स आमकां तयार जातली ती वोकेशन्स आमकां आमकां लागून ते करतलो जाल्यार परत सरान सांगला त्या प्रमाणे ग्रामपंचायतीची ज्यो एज्युकेशन कमिटी आहा वॉट इज द रिक्वायरमेंट ऑफ सावयवेरें पळय वाठारांतली भुरग्यांची गरज फाल्यां 10 वर्सांनी कितें वोकेशन्स आमकां तयार जातली ती वोकेशन्स आमकां लागून ते करतलो जाल्यार परत सरान सांगला त्या प्रमाणे ग्रामपंचायतीची ज्यो एज्युकेशन कमिटी आहा त्यो स्टेज जावचे पडटले एक्टिव्ह जावचे सो हे सेशन जे आशिल्ले ते सवासन सोपाचे आशिल्ले जवळजवळ 25 जाल्यात सो हांव तुमकां सगळ्यांक सर एक एनईपीच्या भायर सरून फक्त एक मिनीट दिला एक तर म्हणटा की आतां पर्संटेज कितें पळयता शिक्षण पळया आमी प्लॅटफॉर्मार बसतकीर सदांच सांगता ते पळोवना पूण फुडें वतकीर सगळ्या पेरंटाच्या मनान आसता 11th एडमिशन दितना 12th एडमिशन दितना पर्संटेजीचेर एडमिशनां दितात कांयच ना आजून पर्यंत प्रश्न कितें आसा एंट्रन्स येतल्यो प्रायवेट एंट्रन्स आसतली आतां बसून हे सोडचे ना जाल्यार तेन्ना भुरगे त्रासाक पडटले आमी खंय तरी सुरवात करतले काय ना ते ठरवूं अजून पर्यंत 80% सायन्स तूं 80% ना सायन्सा वचूंक मेळना हें चालूच आसा आनी लास्ट पॉयंट एक सगळे पेरंट एक हेज्या भायलो पेरंट आसा म्हाज्या स्कुलान आतां एनईपी आमची स्टेट लँग्वेज लावपाची म्हणून जाली कोंकणी सो आमी कोंकणी लावपाची पेरंटा कडेन पयलीं मागले आनी स्टुडंटाक विचारलें स्टुडंटान जास्त करून 4 भुरगे आमचे बिहारी आहा तेंच्यांनी पयलीं नांवां दिली कोंकणी सो आमी चिंतपाची गरज आसा कारण आतां हेका सगळे सर्विसेक सगळ्याक कोंकणी सर्टिफिकेट मागता आनी ते आतां मागचे पडटा सद्या वचून सो तांकां मागीर ती गरज आसची ना जेन्ना सर्विसे वेळार ही कोंकणी पूण ते आमच्या पयलीं आमकां फक्त अजून पर्यंत 14 भुरग्यांनी नांवां दिल्या आनी 4 भुरगीं बिहारी 4च भुरगे आमचे कडेन आसा सो आमी चिंतपाची गरज आसा पेरंट हांगा आसा फुडें तांकां तो फायदो जातलो म्हणून तांकां आतांच खबर
आणि आमचो गोंयचो भुरगो गोवा कोंकणी अकादमीक वतलो सर्टिफिकेट सोदपाक आनी तो बिहारी भुरगो जालो म्हाजे कडेन सर्टिफिकेट आशिल्लो 10वी शिकला म्हणटलो आनी तो डायरेक्टली येना सो हांव सोपयता हांगा मार्काचो विशय लागून एक जोक आसा तो सांगता आनी तो हांव थांबयता की एक भुरगो एक दीस एक रिपोर्ट कार्ड घेता आनी बापाय कडेन घेता हांव येता उमेदीन येता पप्पा पप्पा पळय म्हणटा मार्कशीट पळय भुरगो बापूय मार्कशीट पळयता आरे म्हणटा विसांतले 2 मार्क पडले इंग्लिशीक विसांतले 4 मार्क पडले कोंकणीक विसांतले 3 मार्क पडले मॅथ्साक कितें बापाय सांग तापोवणी काडटा भुरग्याचे भुरगो कितें तरी सांगपाचो प्रयत्न करता बापूय कसोच आयकूंक घेना अशा बापूय जाम जातकीर थांबता सांग म्हणटा ती सांगपाक जाय आशिल्लें पप्पा पप्पा म्हणटा आपली मार्कशीट न्ही तुजी मार्कशीट न्ही मागीर कोणाची मार्कशीट ना आजी आज आपले ट्रंक निवळ करताली तर तुम्ही जर आपल्याक मार्कशीट मेळ्ळें हें तुमी 7th आसतना तुमची मार्कशीट सो ही आमची परिस्थिती सर 100तले 100 मार्क घेवपी कितले भुरगे आसा ते पंडित जाल्ले आमी काय अजून आयकले ना पीसीबी म्हणजे मेडिकल पीसीबी लागता म्हणजे बाकी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पीसीबी 100% बोर्डात मार्क घेतलेल्या भुरग्याक अजून मेडिकलाक ऍडमिशन मेळिल्लें ना पूण 80-85% मार्क भरिल्लो भुरगो एंट्रन्स एक्झामीक बरो मार्क करून तो मेडिकलाक मेळ्ळे म्हणजे ज्ञान महत्वाचें पर्सेंटेजचे फरक खुबशा प्रायव्हेट कंपन्यांनी नोकरी दिवपाक पर्सेंटेज पळयनात विशेषतः मल्टीनॅशनल आणि बाकीचे कंपनी ज्यो आसा ते ज्ञान पळयतात तांचो टेस्ट दितात मागीर एप्टिट्यूड टेस्ट दितात मागीर तुगेलें रेकॉर्डिंग करता इंटरव्यू करता उलयलो कसो थंय समज खावपाक दिलें तूं खातो कसो च्या पितो कसो जेवण दिलें जाल्यार तें सगळें रेकॉर्डिंग करून असेसमेंट करून मागीर सिलेक्शन करता आतां एक एलिमिनेट करपाक जाय म्हणून पर्सेंटेज आमचे ओन्ली डिस्ट्रिक्ट स्टुडंट अप्लाय करता ओके सो हे जे सत्र आसा हे हांगा सोंपता फुडलें सत्र जें आसा तें आमी ह्याच बशिल्ल्या फॉर्माक सुद्दां आमी मुखार व्हरया आनी डिस्टर्ब करपाक नाका सत्र आसा भुरग्यांचो फुडार कसो घडोवया आनी डॉक्टर नारायण देसाय सर ह्या विशयाचेर उलोवपाचें आसा म्हणजे हांव डायरेक्टली सगळे कडेन मायक हँड ओवर करता भुरग्यांचो फुडार कसो घडोवया आनी ताका धरूनच प्रती कार्यावळ आमी कितें करताले आमी म्हणटा आसतना आमी सराक म्हणिल्लें की आमी म्हणटा आसतना फक्त आमी न्ही तातूंत भितर हांव नागरणी सर आनीक उर्वी मॅडम आनी नारायण देसाय सर हांचोय आस्पाव जाता सो आमी कितें करतले त्या सत्रांत समारोप सर